बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. साजो सवंजेल अवस्वरदा 11व्या वळी जेजू म्हणटा हांव बरो गवळी बोकऱ्या पासत आपलो जीव दिता. आमच्या पासत जीव दिल्लो आमचो बरो गवळी सोमी ह्या बोपय सक्रामेंतान हजर जाता आसतना त्या बऱ्या गवळ्या संगी आमी रावूंक आशेता. बऱ्या गवळ्याच्या हिंडाच्यो शेळयो जावन आमी जियोंक आशेता. हें सतळ करून घेवया आनी बऱ्या गवळ्याक आमी स्वागत करून घेवया. गीत जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बळ्या, सर्गींत हांव तूं देवलोय, सोदून म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बळ्या, सर्गी तावन तूं देवलो, सोदूंक म्हाका आयलो. पळय हांव ती शेळी, तुका सोदून गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रावचो नाका. पळय हांव ती शेळी, तुका सुकोन गेली, तुजे थंय व्हड म्हाका पयसो रावचो नाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका, येमकोन वार्दली, पिसाय व्हडा जाली. पार्टी म्हाका पळय, घायांत तुज्याली पळय, नानून पवित्र दवर सदां काळजां. पार्टी म्हाका पळय, घायांत तुज्याली पळय, नानून पवित्र दवर सदां काळजां, दवर सदां काळजां. बोपोय सक्रामेंतांत म्हजे पासत हजर जाल्ल्या म्हज्या बऱ्या गवळ्या, म्हजे पासत तुवें जीव दिलाय. म्हजे पासत ह्या बोपोय सक्रामेंतांत तूं हजर जालाय. म्हजे पासत तुकाच तुवें संपूर्ण तरां समर्पण दिलाय. सम्या जेजू तुझे हजारपण ह्या वेळार ह्या बोपोय सक्रामेंतांत वळखून घेता. खरो देव नीज देव एकच देव तूं जावन आसाय. म्हजे तुजे काकुलतेची नदर घालून आसाय. तू केदींच म्हाका पयस करिनाय, कित्याक तूं म्हणटा म्हजे सरशी जाल्यार कोणाकच हांव पयस करिचो ना. आज तुजे समोर वो दीस सोमी आरंभ करता आसतना सगळो दीस तुज्या मोगाच्या वेंगेंत रावून भोग तूं म्हाका दी. तूं म्हजो बरो गवळी जावन हांवें स्विकार करून तुझ्या हिंडाचे शेळी जावन हांवें रावूंक
सम्या तुझो आधार म्हाका दी. कीर्तन 20:3 ह्या किर्तनांत मुगाच्या भाव भयणीनो दावीद राय बऱ्या गोवळ्या विशयांत आमकां अशें सांगता. तो म्हणटा, सर्वेस्पर म्हजो गोवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5व्या सर्वाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. खळक्या फालक्यांत हांव चलोन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितेली आनी सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांखाल रावतलो. सम्या जेजूच्या हजरपणांत आमी ह्या वेळी आसाव. ताका बरो गवळी जावन आमी स्वीकार केला आसता. त्या सम्या संगी सदांच रावूंक, ताच्या कृपेन जियोंक ह्या वेळी आमी सम्याचो आदार मागया. ह्या हिंदी गिता मुखांतर, यीशु है सच्चा गडरिया, उसके हम बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चलाता है, घाटी पहाड़ों में ले चलता है, जहाँ पर सुखदायी जल के झरने हैं. आमच्या डिवाइन मेलडी बुकांत पान संको 170 आनी 6, गीत संको 19 हें गितां आमी काडया आनी सम्याक आमचो बरो गोळी जावं स्वीकार करून आमचे जिवीत ताका आमी समर्पण दिवया. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. खळक्या फालक्या रावसल्ल्यार ह्या खंयच्या गस्स भियोवचो ना म्हणटा दावीद राय ह्या किर्तनांत. आमच्या बरा गवळ्यो संगी आसतना आमकां कसलेंच भेना. कित्याक तो ताच्या उजव्या हातान आमकां उखोवन धरता. त्या सम्याक आमी हरसिया, ताका वाखाणया, ताका आमी वंदिया. घाटी पहाड़ी में ले चलता है, जहाँ पर सुखदाई जल के झरने हैं. घाटी पहाड़ी में ले चलता है, जहाँ पर सुखदाई जल से झरने हैं. यीशु है सच्चे गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता है.
सुमी आमचे संगी असताना आणि आम्ही ताचे संगी असताना कसला गस आम्ही भिवची गस ना कसले ते वारे वादळ आमच्या जिवितांत येऊ कसले अडचणी आमच्या जिवितांत येऊ कसले संदिग्ध परिस्थिती येऊ पिडाशिना येऊ आम्ही भिवचे ना कित्याक आमचो सोमी आमकां सोलून व्हरता आमचो सोमी आमकां राखता सांबाळटा आमचो सोमी हर एका वायटाचे झुजोंक आमकां बळवंत करता हमें किसी का डर तो नहीं है क्योंकि यीशु जो मेरा साथी है हमें किसी का डर तो नहीं है क्योंकि यीशु जो मेरा साथी है यीशु है सच्चे गडरिया हम उसके बेड़े हैं हरी चराइयों में हमें चराता है यीशु है सच्चा गड़रिया हम उसके बेड़े हैं हरी चराइयों में हमें चराता है हमें चराता है हमें चराता है हालेलुया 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 पगाच्या भावानो भयणीनो आदल्या हप्त्यांत हांगासर सुटकेची विशेष रितीर आसली ह्या रितीरे वेळार सोम्यान आमकां दिवची सुटका कसली जावन आसा म्हणून हांव नियाळ करनासलो आनी म्हज्या नियाळांत थोडे विशय आयले एक विशय हो जावन आसा की आमच्या जिवितांत सबारपोटी आमी विविध तराच्या बंदपासांक वळोवंक जाता हर एक मनीस एक ना एक तरेचो बंदपास ताच्या जिवितांत आसता थोडे जाणांक जावंक पुरो कसले एक वायट संवय एक बंदपास जाता आनी थोड्या जाणांक कसली पिडा शिडा जावंक पुरो या अडचणी जावंक पुरो जिवितांत कसली एक ना एक तराची बंदपासां मनीस वळोवंक जाता पूण म्हाका न्हू हांवें नियाळ करता आसतना तशेंच रितीरेक आयल्या भाव भयणी लागीं उलयता आसतना म्हाका एक संगत कळीत जाली की एक तराचो बंदपास आमच्या जिवितांत आसा ताच्या विशयान चड आमी गमान दिना आनी तो बंदपास जावन आसा आमच्या आध्यात्मीक जिविताचेर एक जावचें तसलें तें एटॅक म्हणटा आमी आध्यात्मीक जिवितांत आमी गुंडायन मुखार वचनासतना ह्या आत्मीक जिवीत आमी थंयच आसल्या कडेच आसूंक आमकां एक तराचें प्रेरण दिवचें तसलें बंदपास हाचे विशयांत आमी सदां तूं गमान दिना आनी ह्या बंदपासाक मूळ कारण जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें तें आसचें एक नकारात्मक चिंताप नकारात्मक नेगेटीव थिंकींग म्हणटा आमी नेगेटीव खंयच्या एका परिस्थितींत या खंयच्या एका संदर्भार बरेंपण चिंतच्या बदलाक ताची अनेक कोशिश पळोवची मोगाच्यान आमी खंयच्या एका संदर्भांत दोनूय कुशी पळोवंक जाय बरेंपणूय हर एक आसता वायटूय आसता मोगाचें दोनूय आमी पळोवंक जाय पूण जर आमचे चड गमान आमी वायटाचेर मात्र दवरता तवळ आमी नकारात्मक चिंतपाक वळोवंक जाता आनी असलें नकारात्मक चिंतप मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां सबार तराच्या वायटाक कारण जाता 3 तराच्या व्यक्तीक आमी पळयता मोगाच्या भाव भयणीनो समाजान सडावच जावन
एक तराचे व्यक्ती एका ग्लासांत तातूंत अर्दें उदक आसा जाल्यार ते अर्दें उदक पळयतात आनी म्हणटात हो ग्लास अर्दो फुल्ल आसा म्हणून. आनी थोडेच व्यक्ती पळयतात हो ग्लास अर्दो खाली आसा म्हणून. आनी तिसऱ्या तराचे व्यक्ती आसात ते पळयतात हो ग्लास अर्दो फुल्ल आसा आनी अर्दो खाली आसा म्हणून. पूण म्हज्या भाव भयणीनो, वास्तविकता आमी पळोवंक जाल्यार इतगी जी चिंताप कितें आसा तें सूख चिंताप जावन आसा. ह्या सगळें संपूर्ण सत तातूंत ना, अर्दें सत मात आसा. कित्याक म्हळ्यार सारकें आमी पळोवंक जाल्यार त्या ग्लासांत तो ग्लास खालीच ना, तो फुल्ल आसा. तातूंत अर्दो ग्लास उदकान तो भरला, उदकान फुल्ल आसा आनी अर्दो ग्लास उरिल्लो वाऱ्यांत तो फुल्ल आसा, तातूंत वारें आसा. पूण म्हज्या बाबून सबार पुटी आमी तें वारें पळयना, आमी खाली पळयत हांव. नकारात्मक चिंता मोगाच्या बाबून जावं पुरो आमच्याच विशयांत, जावं पुरो हेरां विशयांत, जावं पुरो आमच्या परिस्थिती विशयांत विविध संदर्भार आशिल्लें चिंताप आमकां मुखार वचोंक सोडिना. आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत आमी अभिवृद्धी जोडूंक आमकां वर्ती अडखळ जावन आसा. सा पेद्रू आमकां सांगता ताच्या पयल्या पत्रांत 5 सैतान गरोज घालून तुमकां गिळूंक राखून आसा म्हणून. म्हज्या बाबून असले नकारात्मक चिंताप आमकां गिळूंक राखून आसा म्हणल्यार बरी. आमचें मन विशेश रितीन वायटांतय तें उडोवंक कारण जाता. आनी ह्या खातीर म्हज्या बाबणीनो आमी बरेंपण पळोवंक शिकात जाय. हर एका व्यक्ती तें बरेंपण आसा, हर एका मनशा तें हर एका परिस्थितींत आमकां देव अस्कत काय ती वृद्धी जोडूंक बरेंपण जोडूंक अवकाश करून दिता. हें सत आमी केदां समजता म्हज्या बाबणीनो. कितें दिसा आमच्या जिवितांत आमी निराशपणाक पळोवंक जायना, कितें दिसा आमच्या जिवितांत आमी कंगाल जायना. बगार हर एका वायटाचें जैत व्हरूंक आमी सोम्याचो आदार मागून फुडें सरता. तर आज ह्या पवित्र आराधनाच्या वेळार मोगाच्या बाबणीनो तूं सोम्याचो आदार मागया. कसलेंय नकारात्मक चिंताप जर तर आमच्या मनांत आसा तें आज आमी सोम्याक भेटोवन दिवया. आनी सोम्याक आमी सगळ्या सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान आज तुमकां बरें. आमचें मन तूं नितळ कर, आमचें काळीज तूं नितळ कर. आमी चड आनी चड तुज्या मोगांत थीर रावून तुजें बरेंपण वळखून घेवन आमच्या जिवितांत मेटा काडूंक सोम्या तुजो आदार दी म्हणून आज आमी सोम्या लागीं मागया. कवी आमी गीत ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजांत म्हज्या मोग म्हाका शिकय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं मनांत म्हज्या शांतीची वाट तूं म्हाका दाखय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं जिणेन म्हज्या मुक्ती वाट तूं म्हाका दाखय. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको D18 पान संको 100 पेज नंबर 100 D18. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजांत म्हज्या मोग म्हाका शिकय. ये पवित्र आत्म्या ये तूं काळजांत म्हज्या मोग म्हाका शिकय. वोत मोचे दैवीक सखय वोत मोचे मोग पवित्र. वोत मोचे दैवीक सखय वोत मोचे मोग पवित्र.
पवित्रत्म्या ये तू मौनात मुझ्या शांती वाटतो राख ये पवित्रत्म्या ये तू मौनन मुझ्या शांती वाटतो राख वोत मोचे शांती तुझी वोत मोचे भक्ती तुझी वोत मुझे शांति तुझी वोत मुझे भक्ती तुझी ये पवित्रत्म्या ये तू चिन्येन मुझ्या मुक्ती वाटतो राख ये पवित्रत्म्या ये तुझी नेन मुझ्या मुक्ती वाटतो राख दाखय म्हाका सर्गींची वाट पावय म्हाका सर्गारासा दाखय म्हाका सर्गींची वाट पावय म्हाका सर्गारासा हाले हालेलुया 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 हे पवित्र आत्मे आमचे देवोन हर एक तराचे नकारात्मक चिंता आमचे दाव तू काढ आमका तुझ्या दैविक शक्तीन तू भर सकारात्मक चिंता आमचे दे सदाच दवरून तुझ्या मोगांत आमी थिरावूं तुझ्या कृपेत आमी वाडोवंक तू आमकां फवूर कर हर एक तराचे अस्कत काय उणें फळ आमच्या जिवितांतली तू पयस कर बानपासता सुरखां आमकां तुदी तुझ्या पवित्र मोगाच्या उज्यान आमची काळजां तू पेटय हालेलुया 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 आमची ते सवा आमचे काळजाचे त्रेक या वेळार सम्या मुखार आमी दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस संभ्रमच्या आसर आमच्या भाव भयणी पासत प्रत्येक जण आज आमी अर्गां दिता आज जल्मा दिवस आचरण करतात ग्लॅडन सुवारिस ॲलन पेरेरा हैदराबाद केविन अंधेरी ईस्ट 5 वर्षाचो जल्मा दिवस आचरण करता रिया पर्ल डिसोजा अंकदा कट्टे एड्रियन लसरादो जेप्पू मंगळूरू 58 वर्षांचो जल्मा दिवस आज संभ्रमता इना एअरपोर्ट रोड मारिले तशेंच जल्मा दिवस आचरण करता एडन डिसोजा आनी ॲशर डिसोजा डेन्मार्क तावन काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमतात आल्फोन्स आनी आयरीन कोवे मुडिगिरी विजया मॅक्सी सँक्टिस आनी लिडिया मोंतेरो मंगळूर जेप्पू 25 वर्साच्या काजरी जिवित पासत आज अर्गां दितात फ्लेवी आनी डॉल्पी डिसोजा अंधेरी सहार
हे आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे उल्हास आमी पळयत आसतना तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी मागता. हांगासर सभाजन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा, तांकां लाभलेल्या सर कृपेदना पासत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगतात. प्रत्येक जावन सांत आंतोनीक आनी सालोरेस अर्गां दिता. हरीश फेर्नांडीस बेंगलुरू जेजू मोरी अर्गां पठयता. शालेट क्रास्ता मुलुंडू अर्गां दिता. आयरीन आनी अल्फोन्स लोबो कोवे चिकमंगळूरू. सोम्या जेजू सर्वंदराक अर्गां पठयता. प्रेमा ज्योती बेन्नीस बेलतंगडी तावनू. राजेश आनी विल्मा मेंडोन्सा बॅरीन म्हणल्यार सरुपकारा पासून अर्गां दितात. रिटा लोबो बेंदूर मँगलुरू. तशेंच वटिगो चे समस्या तावन हांवें बरी भलायकी लाभल्या पासून अर्गां दिता. अनिता विजय तावन हे आमच्या भाव भयणी सवे आमी सोम्यान आमकां केल्या सर बरेपणाचो उडास करून ताका आमी अर्गां पठोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभारान आमकां सभा ते सवा दिल्ले आसात. त्या गरजा खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. कश्टा दुकान आसलें आमच्या सर भाव भयणीचो उडास करून तांचे पासत आमी आज मागया. हांगासर प्रत्येक जावन आमकां मागोवंक सांगला. कुटुंबाचे ते सवा पासत आश्विन आनी कुटुंब कॅनडा तावन. लविशा डी अल्मेडा दुबय. जीवन जॉय आनी शालेट तावरो कारकला. सुटके पासत मागोवंक सांगला. सेमा कुएल्लो. तशेंच बऱ्या भलायके पासत आनी बऱ्या फुडारा पासत मागोवंक सांगला. नेविल लोपेस थाने वेस्ट. तशेंच आमच्या कुटुंबान जे पिडेस्त आसात, कश्टा दुखात आसात, तांचोय उडास करून तांचे पासत मागया. कुटुंबान अंतरल्या सर्वांचो उडास करून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जण आमी मागता. देवादीन पीटर रोसारियो मुंबय. देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा. देवादीन एलिझाबेथ देसा पियार पनियुरू. देवादीन विल्फ्रेड लुईस डिसोजा आनी कुटुंब आनी कुटुंबांतल्या सणाचो उडास करून मागता. देवादीन पीटर आनी फ्लोरा नोरोना काद्री. कुटुंबांत अंतरल्या खातीर मागणी सारता. सारता लॉरेन्स आनी एवलीन आल्वा उद्यावर. 20 आनी 7 वर्सांचो उडास करून आज आमी मागता. देवादीन जोसेफ बारेटो साकिनाका. मागता आमी देवादीन आल्बर्ट मोंतेरो ओमान. लिना मोंतेरो ओमान. 4थ्या वर्साचो उडास रिटा डिसोजा जेरीमेरी साकिनाका. कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागणी सारता. जॉन जे डिसोजा मुल्की. तशेंच फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागणी जाता. सिप्रियन फेर्नांडीस सांता क्रूजू. मागता आमी देवादीन एलियास तावरो मुंबय. देवादीन लिना मोंतेरो संतेगट्टे. 25 वर्सांचो उडास अमर उडास आमी काडून मागता. देवादीन मार्सेल रोड्रिगस मँगलुरू. कुटुंबांत अंतरल्या उडास करून मागणी जाता. रश्मी बेनीस बेलतंगडी. 3ऱ्या वर्साचो उडास पास्किन रॉड्रिगस सावंतवाडी. मागता आमी देवादीन विल्फ्रेड एल्बी सिक्वेरा शिवबाग मँगलुरू. देवादीन मेरी सल्डाना काद्री. 4थ्या वर्साचो उडास. देवादीन 4थ्या म्हयन्याचो उडास आमी काडस आज मागता. देवादीन एलिझा रॉड्रिगस मुडबिद्री हॉस्पेट. देवादीन फ्लोरीन रॉड्रिगस मुडबिद्री हॉस्पेट. तशेंच देवादीन जॉन रॉड्रिगस मुडबिद्री हॉस्पेट. हे आमच्या सर भाव भयणीक सोम्या समोर दवरया. ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत. आमेन. सरल्या सोमेश भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुदीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. कलतेपणी सोम्याचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मणिपाल जावन आगिल्लें. म्हजें नांव एमेल्डा मार्टीस. हांव रेकपुट्यांक रेस्तिरे वता, पूण सगळ्यांक साक्ष दितना जावं दी ना पाद्राक इलीक म्हळ्यार
कोण कुटुंबाचे आसात सांगात रावचे म्हणटा म्हाका मस्त बघताले कोणी ना म्हणजे कुटुंबाचे हांगा येनातल्या म्हळ्यार येतात पूण हांगा रेती येतातली हांव एकलीच आसताली न्ही ह्या परा म्हणजे भावाची बायल म्हाका बारी खुशी जाली आनी हांव माणिपालच्या जाणांक सांगताली रितीरेचे विशद हे आतां तुमी हे फुडें माणे हाका रितीरेक या म्हळ्यार म्हाका फुरसत ना म्हाका येवंक जायना म्हणटाली पूण आदल्या म्हयन्यांत विमालाचे रिट्रीटांनी आसले हांगा त्या वेळार मस्त जाणां मणिपालची आयली म्हाका बारी खुशी जाली म्हाका सकाळीं आयली न्ही म्हूण सांगून अशें म्हजो पांय मस्त वचून मोठे मोठे जाताले हांगा आयल्यार म्हणे केदाळ जाल्यार पूण आतां मेच्या 4 मेच्या 4 तारखेर न्हू म्हजे पांय मस्त बारीक जाल्यात पूण हांगा बसतना इल्ले मोठे आसता तें म्हणना तशें हांव देवा काळजांत अर्गां येता तशें जो आमचें 15 अध्याय 7 वाक्या तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजे उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें अशें म्हाका हर एक उपकार हर एका कश्ट अनवरांतले राखून देवान बऱ्या तरान हर एका म्हयन्यान म्हाका हांगा येवंक फावो केल्या काळजांत अर्गां दिता Praise the Lord. Hallelujah. हांव बेळतंगडीची हांव पयले फावटी हांगा रेतेरेक आयली आनी म्हज्या पाटींत इल्लीशी दूख आसली आतां म्हाका दूख ना म्हणून म्हाका बघप आयलां जेजून तुका गुण केला देखून ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी होकलाप दिया जेजून आमच्या भयणीक गुण केला बरो केला हालेलुया आनी हांगाची रेतीर म्हाका हांव पयले फावटी आयल्यान म्हाका मस्त बरी लागली ಮಿಸ್ಸಾಜಿನ ಗೀತ ಸೌಮ್ಯ ದಿವಸ ಬುಕ್ ಅಂತ ಅವನು ಪ್ರವೇಶ ಗೀತ ಗವ್ಯ ಗೀತ ನಂಬರ್ ಎ 38 ಪಾನ್ಸಂಕೋ 33 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 33 सौम्या तुझ्या नावानं मी सांगाता मेळ्या संतोष बरीत काळजां तुका हरसिता तुझे मरण जीवन पोना मी समरमता सर्गी जेवणात तुझ्या आम्ही बागेता सौम्या जेजू ख्रिस्ता बऱ्या गोळ्या सुकून गेल्यो शेळयो आम्ही तुज्यो हिना तुझ्या आमकां तू राखून वर विघ्न अनवारांतली आमकां निवार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो देव म्हज्या आदाराक येता सर्वेस्पर म्हजो जीव सांबाळता कुशेन ताका यज्ञ ओपतलो तो भोवकन वळो देखून तूं भोवकन वळो देखून तुका वाखणतलो किर्तन 53 सव्या वळींत आमी हें उतर वाचता हांव मोगाच्या बाबनीनो आमचो देव खरेंच आमच्या आदाराक येता तो आमकां केदींच सांडिना केदींच तो आमकां सोडिना म्हळ्यार सत आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां उगडापे जाता हिमिसाचें बलिदान आज आमी भेटयता आसतना आमकां समी सौम्या मुखार दवरया आमची जर पात्येनी आमचो बरवसो आमचो भावार्थ जर सौम्या थंय अस्कस जाल्लो आसा तर सौम्या थंय तो बरवार्थ आमचो सदांच थीर दवरूंक घट दवरूंक ह्या पवित्र बलिदानान सौम्याचो आदार मागया पातकां वळखून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडां दुसारून वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून म्हगे सदांच संवकार मुरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सौम्या काकूत कर सौम्या
Somiaka kutka Krista kutka Krista kutka Somiaka kutka Somiaka kutka प्रार्थुया. कनवळ्या बापा तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाले. तुझ्या कृपेच्या देण्याने तांकां अदीक अदीक भरे. भावार्थान बरवोशान आनी मोगान तांकां उर्बेवोन करे आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. रायाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. असिरियाच्या राया सेनेकेरीबान जुदाच्या राया हेजेकियाशी दुतांक धाडले म्हणून जुदाच्या राया हेजेकियाक असे सांग, जेरुझलेम असिरियाच्या हातांत पडचें ना म्हूण सांगून तूं पातयेताय. तो तुजो देव तुका फटिना जावं. असिरियाच्या रायांनी हेर सगळ्या देशाक कितें केलां म्हूण तुवें आयकलाय. तांणी तांचो सत्यानाश केलो तर कोण तुका निवारूंक सकत. म्हज्या पुर्वजांनी नाश केल्ल्या राष्ट्रांक म्हणजे गोजान, हारान, सेरेप हांकां आनी टेलसरांत वस्ती करतल्या एडेनितांक तांच्या देवांनी कांय निवारल्यान. हेजेकियान दुताच्या हातांतलें पत्र घेवन तें वाचलें. उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून धरून ताणें सर्वेस्पराक मुखार प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा, इस्रायेलाच्या देवा, तूं केरुबाचेर बसून आसाय. संवसाराच्या सगळ्या राज्यांचो तूं एकलो मात देव. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. सर्वेस्परा, तुजे कान दिवन आयक, तुजे दोळे उगडून पळय. जिव्या देवाच्यो खेबडोयो करूंक सेनेकेरीबान दुतांक धाडून सांगली उतरां आयक. खरेंच सर्वेस्परा, असिरियाच्या रायांनी राष्ट्राच्यो आनी तांच्या देशाचो नाश केलो. तांच्या देवाक उज्यांत उडयल्यात. तांणी तांचो नाश केलो कित्याक ते देव न्हय. बगर मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुकाड्याच्यो आनी पात्राच्यो कृत्यो देखून सर्वेस्परा आमच्या देवा, ह्या मनशाच्या हातांतली आमकां निवार आनी अशें संवसाराची सगळीं राष्ट्रां आनी तूं सर्वेस्पर एकलो मात देव म्हूण वळखून घेव. तेन्ना आमोजाच्या पुता इसायान हेजेकियाक हो संदेश धाडलो. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव, असिरियाच्या राया विशीं तुवें केल्लें प्रार्थना हांवें आयकलें. ताचे विशीं सर्वेस्परान उलयलें उतर हें, तुजो तिरस्कार करता, तुजो खेबडायो करता, सियोनाची आंकवार धूव. तुजे फाटल्यान तकली दोलयता जेरुजलेमाची धूव. कित्याक जेरुजलेमांतावन येतलो एक अवशेश आनी सियोनांतावन वाचून उरलेलो लोक दळबारांच्या सर्वेस्पराचो अपरमीत मोग हें करतलो. देखून अशें म्हणटा सर्वेस्पर, असिरियाच्या राया विशयान तो ह्या शहरांत भितर सरचो ना. ताचेर खाण बाण सोडचो ना. डाल घेवन ताचे विरोध येवचो ना. मातयेची रास ताका आड घालचो ना. जे वाटेन तो आयलो त्या वाटेन तो फाटीं वेतलो. शहरांत तो भितर सरचो ना म्हणटा सर्वेस्पर. म्हजे पासत आनी म्हज्या सेवका दाविदा पासत हांव हें शहर लागतलो आनी तें निवारतलो. ते राती सर्वेस्पराच्या दुतान असिरियाच्या रायाच्या शिबिराक वचून 1,80,000 सैनिकांचो संहार केलो. दुसऱ्या दिसा उठोन पळयतना थंय तांची मोडी पडून आसली. देखून असिरियाचो राय सेनेकरीब शिबीर सोडून आपल्या देशाक फाटीं गेलो आनी निनेवेंत रावलो. देवाचें उतर.
देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देव आपले शहर सदां काळ राखता. देव आपले शहर सदांकाळ राखता. सर्वेस्पर कितलो व्हरतो आमच्या देवाच्या शहरान ताका मान फावो कितलो. ताचो पवित्र दोंगर उन्नत सोबीत अख्ख्या पृथ्वीचो तो आनंद. श्लोक. देव आपले शहर सदां काळ राखता. सियोन पर्वत उत्तरेचो खरो दोंगर वरत्या रायाचें शहर हांगा ताच्या कोट्या मदें आपुणूच ताचे घट बुरूज म्हूण देवान दाखोवन दिला. श्लोक. देव आपले शहर सदां काळ राखता. तुज्या मंदिरान देवा तुजो निरंतरी मोग आमी निहाळटा. तुजी होगळीक सर्वेस्परा तुज्या नांवा बरी पृथ्वीचेर शेकान शेक घासता. तुजो उजवो हात नीत स्थापीत करीत आसा. श्लोक. देव आपले शहर सदां काळ राखता. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. जो कोण म्हज्या पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सोबे असो. सामा वापर म्हणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. पवित्र म्हण लेखतात तें काण्ण सुण्यांक घाली नाकात. तुमची मोतयां दुखरां मुखार उडय नाकात. कित्याक ते आपल्या पांयां पोंदा ती मस्तितात आनी पाटी परतोन तुमकां पावशितात. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हण तुमी अपेक्षितात तेंच तुमी तांकां करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरा. कित्याक नासाक व्हरता तो दारवाटो रुंद. तो मार्ग इस्कळ आनी तांतल्यान पैण करतले पुष्कळ. पूण जिविता व्हरता तो दारवाटो ल्हान. ती वाट अशीर आनी ती मेळची थोड्यांकच. समया जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, अलेक्स कॅरल नांवाचो एक सर्जन संवसारांत पळयल्लो एक भोव महान सर्जन. नोबेल पुरस्कारी ताका मेळ्ळा ताणें केल्ल्या सर्जरी पासून. हो ताच्या एका बुकांत मागण्या विशयांत अशें सांगता. तो म्हणटा, प्रेयर इज द मोस्ट पॉवरफुल फॉर्म ऑफ एनर्जी वन कॅन जनरेट. विविध तरांची सकत मोगाच्या बाबन आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. मागण्यातावन उपजोवची ती सकत तो म्हणटा मोस्ट पॉवरफुल फॉर्म ऑफ एनर्जी. भोव बळवून ती जावन आसा. तो म्हणटा द इन्फ्लुएन्स ऑफ प्रेयर ऑन द ह्युमन मायंड अँड बॉडी इज ॲज डेमॉन्स्ट्रेबल ॲज दॅट ऑफ सेक्रेटिंग ग्लँड्स. आमच्या कुडींत विविध तरांचे ग्रंथी आसात आनी ते ग्रंथीतावन येवसो तो कितें उत्पन्न जाता ताच्या मुखार आमच्या कुडीची वाडवळ जाता. आनी ते आमी प्रूव करूंक जाता. वैद्यकीय क्षेत्रांत आमी ते पळयता. अशेंच जावन आसा म्हणटा मागण्याचो प्रभाव आमच्या जिवितांत. ते आमकां खरेंच दिसपरते दिसून येता. प्रेयर इज द फोर्स ॲज रियल ॲज टेरेस्ट्रियल ग्रॅविटी म्हणटा तो. जशें सगळो संवसारांत ग्रॅविटेशनल फोर्स म्हूण आसा, गुरुत्वाकर्शण बला म्हणटा आमी कन्नडांत, जे आसल्या वरवीं सगळे संवसारांत ते संगती त्या रितीन घडटात जावन आसात. पूण आमकां तो फोर्स दिसना, खंय आसा म्हूण कळना, पूण सकट जावन आसा. त्याच रितीन तो म्हणटा मागण्याचो तो प्रभाव, मागण्याचें तें बळ. इट सप्लायज अस विथ ए फ्लो ऑफ सस्टेनिंग पावर.
आमच्या जिवितांत आमी सारक्या रितीन मुखार वचे खातीर आमी स्थिर रावच्या खातीर मागण्याचे बोळ भोव विशेश जावन आसा. आज मोगाच्या बाबरीनो पयल्या वाचपांत आमी आयकलें एजेकिया राया विशांत. दुसऱ्या रायान जुदाचेर आक्रमण करूंक आयिल्ल्या वेळार ताचे लागीं ताका विरोध करचे आसलें सैन्य नातिल्लें. ताका कळीत आशिल्लें की खंडीत जावन आक्रमण केलें तर सैन्य चलवतलें, ताचो नाश जातलो. आनी त्या वेळार एजेकिया भावार्थान वेता देवा समोर सकयल लोकांच्या तर्फेन तो देवाक उलो मारता. आनी आमी आयकलें देवान तांकां राखलें, देवान तांकां सांबाळलें, आक्रमणांत हांव तांकां राखून सांबाळलें. ब्लेज पास्कल म्हणलो अनेक देवशास्त्री म्हणटा, प्रेयर इज वन ऑफ द वेज दॅट गॉड चोज टू शेअर हिज इन्फिनीट पावर विथ अस. देवाची सकत ताका लिमीट ना, फायनायट न्ही, ते इन्फिनीट असाध्य म्हळ्यार देवाक कितेंच ना. मोगाच्या बाबतींत ती इन्फिनीट पावर, ती सकत देवान मनशाक दिवच्या पासून मागणे देवान विसरले वरते हातेर जावन आसा. तर मोगाच्या बाबरीनो दिसपरता आमच्या जिवितांत मागण्याच्या बळान आमी फुडें सरया. मागण्याच्या बळान हर एका वायटाचेर जैत व्हरूं. मागण्याच्या बळान देवाचे ते योजन जाणा जावन त्या वाटेन सोम्यान आमकां दाखयल्या त्या अशीर वाटेन आमी समकोंक आमी देवाचो आदार मागया. आनी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमकां कितें मागण्या जिवितांत घट रावोंक तिर रावोंक अस्कत करता ते हर एक ह्या आल्तरी समोर आमी दवरया. सोम्याच्या त्या कृपेन आमी बळवून जावच्याक, मागण्या तिर रावच्याक आज सोम्याचो आदार आमी मागया. गीत नंबर C22 503 पेज नंबर 103. कानिको ये बापा पेटैता वास्तु का स्वीकार करिए बापा. वोंड्या वायना संगी भेटैता ही देनी मानून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा, कानीक मोगान दिता तुका. आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या तिंबर, जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सगळें आमच्या सत सवांनी आमच्या गरजा सगळें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सगळें सर पदवेदार बापाक मानतात असलें जावन दी म्हणून आतां आमी मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान प्रमाणे महिमेक आमच्या आनी आख्या पयशेच्या दवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सरस्परा तुज्या उदारपणान आमकां तुवें दिलां ती देणी तुका आमी वक्ताव. ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी ससनाच्या सुखाक तूं आमकां पावय. हें आमी मागतां तुज्या आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं तुका आमी दिन वाचूंक फावो. हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रसलां पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थाराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रत्म्या वरवीं हांव ख्वार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली. तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्त मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस्त भक्ता संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान.
उसगी तुका जय, उसगी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उसगी तुका जय, उसगी तुका जय. बापा करूस तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले, हे म्हज्या उडासा करात. Favortaso good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्पराख्य प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त ह्या जागी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची तूं काकूत कर. आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेस्तांचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिय देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जोजेचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सहर काळीन तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत सुजे फेर्नांडमेट्स, ह्या स्विडीचे ते मारतेर सांता भक्तां सांगाता. ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समका येवं, तुजी खुशी सर्गास जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, विघ्नांतल्यान वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवोशा नत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. की जरा वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें,
आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय सोमया पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावूंक आमकां शत्रुगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जो जेथाय राजवट चलयताय ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मोगाचो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड अंतर्गत आमी सेकवेता आमचे ते सत्य आनी काय आसतली नासा पूण आमच्या आत्म्या फुडें काय मतीक भलायकी म्हाका सांग. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसारी येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोलोन वरसतो. इस देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शळयेत एकवटा रावचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर म्हाका फावना पोदिवतान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. म्हज्या काळजांत आयलाय सोमिया स्वागत तुका करता धनिया. प्रणाम भेटयता तुका दर्शन तुजें दिल्ल्याक म्हाका. अर्गा अर्गा सोम्या तुका सर्गीच्या तुलोप सैर्या. दुर्बोळ्या काळजांत्या म्हज्या बिडारास तुवें केल्या. आमार जिविताच्या उतरां मोत म्हजी उजवाडायल्या. स्वादीक मोगासो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. ह्या परी सदां तुका मोगान एकवटून ससनाक बाळटा तसलो फळ आमी काडू. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सरपद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. बसोन याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धारता. देवाचे व्हड उपकार. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नांवाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. अर्गां दिव्या आमी अर्गां दिव्या ताच्या नांवाची स्तुती करया. ताका नावाडून महिमा दिव्या ताचे समोर आमी सरपडया. मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वादी आमकां. मागीर क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.